हॅलो एवरीवन अँड गुड मॉर्निंग. सो आयची नवी सकाळ आणि नवो दीस. काल राती कडेन हांवें खोबरेल तेल घेतलें, म्हटल्यार कोकोनट ऑयल, आनी बरी ऑयलिंग करून घेतलेली. आनी आतां हें जें तेल हांव यूज करता तें रातचें लायना, बिकॉज हें घरान केल्लें तेल आसा. तातूंत हांवें खुबशें कितें मिक्स करून हें तेल केलें. ह्या ऑयलान हांवें कितें घातलां काय म्हटल्यार आनियन, करपेल, फेनोग्रीक सीड म्हटल्यार मेथी आनी रोजमेरी हांवें ऑर्डर केल्लें ऑनलायन. तें घालून हें तेल केलें. फक्त सकाळचे 2-3 वरां दवरता हांव आनी मागीर हेड वॉश करून घेता. किचनान आयलें आनी सकाळची जितली बीन आयदनां आसलीं फूल ती वॉश करून घेतली. जाता अशें की आमी सकाळची च्याव वा नाश्ता नाल्यार आनी फुडलें कितें आमी युटेन्सिल्स यूज करता तें बेजिनान फूल जाता. तींच मागीर आयदनां सगळीं एकूच टायम वॉश करपाक आमकां त्रास. सो थोडें थोडें करून हांव हीं आयदनां अशीं धुयत रावता. सकाळीं नाश्त्याक सिंपल नाश्त्याचो बेत केल्लो, बट आयदनां जावपाचीं जातात आनी तितलोच म्हटल्यार किचन ओटो मॅसी जाता. तो बीन बरो क्लीन करून घेतलो. म्हटल्यार मागीर दनपारचें जेन्ना रांदपाचें आसतलें 10-11 सुमार जें आमी स्टार्ट करता तेन्ना फ्रेश मुडान काम स्टार्ट करूंक जाय. म्हाका न्हू कामां फास्ट करपाक जायना आनी जे दीस गडबड आसता तेन्ना जेन्नाय हांव फास्ट करता तेन्ना कितें ना कितें रॉंग जाताच म्हाज्या हातींतल्यान. सो हो जो म्हजो रुटीन आसा, हें जें म्हजें स्लो वर्क आसा तें तशेंच आसता. फाटल्या विडियोनी तुमी पयलें आसतलें की हांव फास्ट करीत आसा, बट ते सगळे विडियोन एडीट करपाक मेळटा. खूब दीस जाले तुमकां सांगूंक सोदता हांव की जी बीन तुमी म्हाजी विडियोज पळयता ताका प्लीज एक लायक करा, बिकॉज तेणेंच म्हाका मातशी एनकरेजमेंट मेळटली. चला तर आतां हें मेन दिसाचें काम जाल्लें आसा, म्हटल्यारूच न्हांवपाचें. न्हांवन जातकूच डायरेक्ट पुजा करूंक जायी म्हाका देवाची. बट तें करच्या पयलीं आमकां बायलांक खूब क्रेज आसता आरशा फुड्यान मातशे 2-3 मिनिट्स स्वताक दिवपाचें. सो ही बारीकशी तिकलेचो डबो काडलो आनी ही क्यूटशी तिकली हांवें लावन घेतली. व्हडले सायजीचें हांव लायना, बिकॉज म्हाका अशें दिसता की म्हाज्या फेसीक तें सूट जायना. बसपाचें बाल्कनीन खूब मन आहलें, बट इतलो वारो आनी पावस थंय बसपाचें सोडूनच दियात, उबें देखून रावपाक मेळनासलें. सो आयलें घरान आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलें. म्हाका आतां बरी पुजा करूंक जाय आसली देवाची.
चड कांय ना, दिवोवात दाखयता आनी नामस्मरण करता. पयलीं न्हू ल्हानपणी आमी सद्दां देवाक दिवोवात दाखयत नासली. दिवोवात सोडूनच दिया, बट पांयां देखून पडनासली. बट येस, याद केन्ना येताली जेन्ना एग्जाम्स आसताले, जेन्ना खबर आसतालें की आयज टिचर पेपर दाखयतली एग्जामीचो, नाजाल्यार रिजल्टा दीस जाल्यार सगळ्या देवांक जितली आमी देवळां पळोवन येयलीं, नाजाल्यार देवाऱ्याचे जितले फोटोज आसा ते सगळे याद करताले. हें म्हाज्याच बाबत न्हू, पण सगळ्यान बरें जाता हें. आयज जेवणाक चिंतलेलें हांवें फक्त सवराक करपाचो. 2 टोमॅटो उकळून बरे घेतले, पील केले आनी मिक्सराक क्यूब करून घेतले. इल्ली सोय, हळद, सुकी कोथमीर, मिरसांगेचो पिठो आनी थोडीशी चिंच उडयली. इल्लेशें मीठ घालून बरें तें वांटून घेतलें. म्हाजे फुड्यान सांसवां नासलीं, म्हणून बेश्टो करपिलेचो फोडणीक मारून सवराक केलो. श्रावण म्हयनो आसल्या कारणान सदांच एक तकलेन प्रश्न येता की आयज जेवण कितें करूं. म्हाजी आई न्हू सवराक खूब बरी करता, म्हटल्यार तो पियोन खावपाचो असो. तातूंत तितल्याच प्रमाणान चिंच उडयता, तितलीच सोय घालता, तितलोच मिरसांगेचो पिठो घालता आनी खूब बेस्ट लागता. जेवणाची फूल तयारी जाली आनी हांवें मातशें किचन ओटो क्लीन करून घेतलो. किचनान काम करता आसतना मातसो कचरोय जाता, तोय बरो झाडून घेतलो. कोथमीर खूब दीस डब्यान उरल्या कारणान खुबशीं अदीकशीं पानां पिकलेलीं, येल्लोईश पडली ती बरी निवडून घेतली आनी उरिल्ली कोथमीर इल्ली उदकान घालून दवरली, म्हटल्यार मातशी फ्रेश दिसतली. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान.